मगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागतायच्या पयल्या वचपांत आमी पळयलें इज्रायल प्रजा मरुभुमींतान चलोवन आतां सिनाय पर्वता लागीं तीं पावलात. सरेस्परा देवान आतां मैजेक वही पर्वताचेर आपयला धा उपदेश स्विकार करच्याक आनी मैजे सिनाय पर्वताचेर चडोवन देवा भेटोवंक वेता. आनी आतां लोक सांगाता बेडतात मैजे आमचे मदें ना त्या देखून आमकांचीक आमी देव करुया म्हणून आपणा लागीं आसलें भांगर एकठांय करीन उजेंत घाल हे भांगराचें वासरू करतात आनी होच आमचो देव म्हणून ताचे मुखार संगीत नाच करून ताका आराधन करतात. केन्ना मैजे धा उपदेश घेवन सकला येता तो पळयता लोकांचें नाच आनी संगीत आनी भांगराच्या वासरा मुखार ताणें आराधन करचें हें पळोवन ताका कठीण राग येता. तें भांगराचें वासरू तो पिठो पिठो करता. ताणें केल्ल्या पथका खातीर देवा लागीं बोगसणें मागता. तर हें घडीत आज आमकां व्हरतो संदेश दिवन आसा. थोडे फावटी आमचें जिवीत अशेंच इज्रायल लोकां बरी जाता. थोडे फावटी आमी देवा विश्वासी रावता दुसरे घडी आमी आनी देवा फाटल्यान वचून निज्या देवाक आमी अपमान करता. केन्ना आमी पयसभेंत मिसा मागणी हजर जायना पयसभेचे वडील आमचे मदें उरनात पयसभेचें शिकवण आमी आयकना तेन्ना आमी चड वांगडे वाटेक आमी वेता. आमच्या भावार्थ आमी सांडून घेवन आनी देवा फाटल्यान आमी वेता. तर हें वाचप आज आमकां छत्रां दिवन आसा. आमच्या भावार्थांत आमी थीर आसूंक जाय. आमच्या भावार्थांत आमी घट रावून घेवन निज्या देवाचेर आमी विश्वास दवरल्यार देव आमकां राखता आनी सांबाळता. हो संदेश हें वाचप आज आमकां दिवन आसा. तशें आयच्या बांजलान जेजू दोन वापारी आमकां सांगून सर्गेच्या राजाची समजणी आमकां दिवन आसा. तो सांगता सर्गेचें राज म्हळ्यार सासवाच्या आंकडां बरी तें पळोवंक ल्हान पूण भुंयत पडल्या वेळार व्हडलो रूख जाता आनी आकाशे सुकणी येवन ताचेर गोंटेर बांदतात. वैज्य ह्या संवसारांत आयिल्लो देवाचें राज बांदून हाडच्याक तो जाण आसा देवाचें राज. एक सासवाच्या आंकडां बरी ह्या संवसारांत तो आयिल्लो देवाचें उतर ताणें प्रगट केलें पयसभा ताणें बांदून हाडली आनी आज पयसभा सगळ्या संवसारार विस्तारला आनी आज आमी ह्या पयसभेंत आसरो घेवन आसा. कितें जेजून ह्या वेपारी मुखार सांगलें आज ह्या संवसारांत तें जारी जालां. तशें जेजू मंदरसून म्हणटा सर्गेचें राज म्हळ्यार एका स्त्रियेन पिठांत बरशिल्ल्या कमिरा बरी तक्षण तें फुगता. ह्या काणये मुखार जेजू आमकां सांगून आसा की ताच्या उतरां सकत आनी बोळ आसा. ताचें उतर आमच्या जिवितांत प्रवेश जाल्या वेळार तें आमकां परिवर्तन करता बदलिता आमकां नवे व्यक्ती करता. आजयेचें उतर आयकून घेवन कितलेशे जाणांनी ताचें जिवीत बदलिलां कितलें सांत जालां कितले मारतीर जालात. ते देखून जेचें उतर आमचे भितर गेल्या वेळार आमचें जिवीत हें बदलिता आमकां नव्यान बरे व्यक्ती करता. असलो संदेश हा जेजू ह्या वांजेला वरवीं आमकां दिवन आसा.